मेंटेनेबल रे तो तू लेणार रे तुम्ही अक्कल असा आम्ही ऐकून घेणार कंप्लेंट घे तो सांगतो का तू आता पण मला सांग ना तू बोर्ड लिहिला गेला बोर्ड लिहिला तू आता तुम्ही मागायला तू आता तुम्ही मागायला तू कोण बोलतो तू तू कोणा बोलतो आउट म्हणलं किती आउट कोण आउट किती पोलीस स्टेशन मध्ये मावडे आहे कोणाचे ना पोलीस स्टेशन मध्ये मावडे किती किती वेळेला आउट म्हणलं किती पुलिसांक आपले काम करपाक आडखळ हाडपाविशीं सांगे पुलिसांनी FIR संबंधीत युवा फॉरवर्डाचो फुडारी मॅथ्यू डिकोस्टा आनी हेर 4 जाणांनी केल्ली अटकपूर्व जामीन याचिका दक्षिण गोंय सत्र न्यायालयान न्हयकारल्या. हे घडणुकेचो व्हायरल व्हिडिओ पळयले उपरांत पुलीस स्टेशना भितर जाल्ले उलोवप आनी निमाणे संघर्श जाले अशें न्यायालयान नमूद केले. 8 दीस पयलीं सांग्यावयले जें पुलीस स्टेशन आसा ह्या ज्युडिरिक्शनाक PWD ऑफिस जें आसा ह्या ऑफिसांक इन्सिडेंट जाल्लो आनी त्या इन्सिडेंटाचेर तेणी कंप्लेन फायल केली आनी ही कंप्लेन सांग्यावयलें पुलीस स्टेशन जें आसा ह्या पुलीस स्टेशनार कंप्लेन फायल केली की मॅथ्यू डिकोस्टा जो आसा हेणें आमच्या ऑफिसाक येवन लॉक मारली म्हणून. पूण हें लॉक मारलें नासलें फक्त ताणें खिळी घातली आनी हेचे खातीर पुलीस स्टेशनार कंप्लेन जाली. ज्या टायमार इन्सिडेंट जालो त्या टायमार JE आसलो AE नासलो पूण AE थंय हे तरेक AEन मागीर ती कंप्लेन फायल केली. सांग्यार पुलिसांनी मॅथ्यू डिकोस्टा जो पयलींचो कावन्सिलर आसा सांग्यावयलो हेका नोटीस धाडली आनी तुमी पुलीस स्टेशनार यो म्हणून. त्याच बरोबर तेजे बरोबर जे एडवोकेट आसलो आनी 3 जाण आसले अशें करून हे 5 जाण जेन्ना पुलीस स्टेशनार गेले थंय खंय तरी हेंचो आनी पुलिसे मदीं एक वाद जालो आनी ह्या वाजाचेर जो वाद जातरेक थंय घडामोडी जायत्यो जाल्यो आनी सगळीं उठोन भायर सरून गेले. हे जातरे रोखडेच पुलिसांनी ह्या 5 जाणांचेर आनी FIR रेजिस्टर केली आनी हांकां नॉन बेलेबल वॉरंट काडलो. हो वॉरंट काडटरेक हे जे 5 जाण आसात हे खंय तरी कोर्टाक गेले आनी कोर्टान तांकां एंट्रीम बेल दिलो. हो एंट्रीम बेल दितरेक आज जेन्ना तेंचे एप्लिकेशन बेलाक जेन्ना डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट आसा हे हितूंक पावले त्या टायमार ह्या डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्टान तेंचो एप्लिकेशन आसा हें डिसमीस केलें आनी हे 5 जाणांची एप्लिकेशन आसा बेल एप्लिकेशन हें बेल एप्लिकेशन रिजेक्ट केलें. आनी आतां पळोवया की आतां सेशन कोर्ट आसा सेशन कोर्ट हांकां बेल दितलो काय हांकां हायकोर्टाक वचपाक पडटलें हें पळोवचें पडटलें. पूण जो इन्सिडेंट जाल्लो तेजी म्हायती म्हणलें जाल्यार हो इन्सिडेंट जावपाचो कारण म्हणलें जाल्यार थंय जो एक रोड आसा ह्या रोडा खातीर हो इन्सिडेंट जालो आनी हेजी जाप विचारपाक मॅथ्यू डिकोस्टा आनी अदर जे आसात ह्या ऑफिसांत गेल्ले. पूण हेजे आतां वेगळ्या वळण मेळे कडेन आसा. आतां पळोवया सेशन कोर्ट ना जाल्यार हायकोर्ट हांकां कसो बेल दिता हें पळोवचें पडटलें. हे प्रकरण पुलिसांनी आपले काम करपाक अर्जदारांक आडखळ हाडल्या ह्या दाव्याविशीं आसा. हो व्हायरल व्हिडिओ पळयल्या उपरांत न्यायालयान नदरेक हाडले. शांत चर्चा म्हूण सुरू जाल्ली ही चर्चा निमाणे तापट जाली. अर्जदारांनी पुलीस स्टेशनाचें वातावरण विस्कळीत करप आनी आक्रमक रितीन वागप आनी अधिकाऱ्यांक भंय घालप हे स्पश्ट प्रकरण आसा अशें न्यायालयान म्हटलां. Today the 5 anticipatory bails had come up before the Sessions Court PJ2 regarding the Sangya incident which took place at the Sangya police station on 13th. The court had initially granted them interim protection till today. Thereafter in the morning session it came up for argument wherein it was pointed out that custodial interrogation is very much required and hence both the parties had argued on that aspect. The bails filed were by Pritamanand Pudikar, Suraj Balikar, Tattaraj Raut SI, Eshaya Costa and Hiraj Agekar. The police had vehemently opposed to this bail and upon the arguments of the prosecution and the say filed by the police, the JMF, the session judge, district judge 2 has passed the order rejecting all 5 bail applications.
गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.